Luke chapter 10 verse 41 and 42. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मारता मारता तूं साबार संगती विशामकन घुसको कर नसाय, पूण गरजेचे एक मात मोरयेन बरो वांटो विसून काडला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे ना. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुझे कायदे म्हाका शिकय. 1 Peter chapter 4 verse 16 to 19. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणा आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. सर्तेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत. ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेतांच म्हणलेंच कारण. मोग असलेल्या कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेदावडयता. बेशिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे ते मोग संपूर्णायेक पावूंक ना. देवान आमचो पयलो मोग केलो, देखून आमी मोग करचो. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22. देवाचे उतार आमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जय, ना तर तुमकांच तुमी पटयतात. Luke chapter 1 verse 46 to 55. मोरयेचे स्तुती गायन. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरस्पराची वडवी गाता, आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली, देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्या, बागेवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळट, संततेतावन संतती पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां, आपल्या काळजान वडपण चिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंचासनांतावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. उकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान. आमच्या पुर्वजाक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततीक सदांकाळ.